फॅमिली असोच मता तुम सगळीं बरे आहाय आनी तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार आमच्या यूट्यूब चॅनलान। आनी आयज संडे, सो हॅपी संडे आनी हॅपी फिस्ट ऑफ माय वेलंकनी। आनी आमकां सगळ्यांक सायबीमान बरे भाशेन राखचें आनी सांबाळचें म्हूण हांव सायबीमान को मागता। आनी तशेंच हॅपी मदर्स डे टू ऑल द मदर्स। आमगे मामान जायते सॅक्रिफायसीस केलो आहाय आमकां लागून, सो हॅपी मदर्स डे। आनी आतां ब्रेकफास्ट बीन केलो आनी ब्रेकफास्टा आयज ब्रेड आनी हे हायले, भाजी हायली चण्याची। आनी आतां मातशें क्लिनींग बी करता आनी मागीर मेळटा तुमकां रांदपा मागीर दाखयता। आनी मे बी इवनिंग खंय भायर गेले जाल्यार गेले कितें जाता तें। सद्या मॉर्निंग म्हणटा हिंगा आसतलें, आतां मातशें घराचें काम करता थोडेशें आनी मागीर मेळटा तुमकां। मुगे घराचें काम जालें, क्लिनींग बीन सगळें केलें आनी आतां रांदपा तयारी। आनी रांदपा आयज भेंडे हाय, ते भेंड्या बेश्टी ऊब मारता आनी हेजी ताल्ल्याची बारीक ताल्ले आहाय तेंची कडी करता आनी रायस आनी गलू द ग्रेट कोता। आतां दाखयता तुमकां मागीर कोता न्ही। हांवें भेंडे करपा दवरले, बेश्टे ऊब मारपा ते सगळे हे बीन घायन, ऑनियन चिली बीन घायन, भिंडा सोल घायन आनी रायस म्हणटा जाता। तेजे फाटल्यान मागीर कडी करतलें आनी हांव सद्या फ्रूट खाता कितें। मागीर रांदून जालें, हितून रायस आहा आनी हेचे भेंडे जाले आनी हेचे कडी बीन ऑलमोस्ट कडी बी ऑलमोस्ट जाले। हेची केल्ले बेश्टी ग्रील म्हाका न्हू चड हेची सोये कोड लायक जायना, सो हांव मोस्टली एशे कोन्न खाता कितें। आनी आतां मेळटा तुमकां। मुगे ऑलमोस्ट रांदून जालें, कडी शिजता ती दाखयता तुमकां आनी भेंडे जाले, रायसूय जालो। आनी आयज मॉर्निंगसान हिंगा पावस पडटा। ह्या दिसांनी बरें सुकें आसलोलें, एक 4-5 दीस जाले पावसूय नासलोलो, बट रातीर येता दिसता म्हाका, बट दिसा चड येवून आसलोलो ह्या दिसांनी। आनी आयज मॉर्निंगसान मातशें आहा आनी दाखयता तुमकां कितें केलें तें। हेचेय भेंडे आनी ही मुगेली कडी हे दवरिल्लो, ही कडी मुगेली बारीकशे ताल्ल्याची आनी हे वॉमन टू रायस। हांव चड अशी हेजी सोये कोड खावपा वचना, सो तेका लागून हांव अशें करून कितें आमसोल आनी नाजाल्यार अशें करून ग्रीन कडी तेंच करून खाता। रांदून आतां आमी थंय बसलें, गलू आनी दोगांनी गलू दिसता ऑलमोस्ट जाल्यार हांवें थंय बसून हांगा आनी जालें। मागीर म्हणटा जेवपाचें आनी मातशें वगतान ऑलरेडी 12:30 जालें आतां। आनी इवनिंग रुटीन कितें आहा तो खबर ना, सद्या आतां प्लॅन कितें आहा तो आजून खबर ना, भायर सरपाचें काय कितें करपाचें तें चोयता मागीर। हांवें किचनांत गलके चिकन गरम करपा येयलां की जेवपा टायम जालो, लायट पेटयता। आनी आयज आमी पुलाव चिकन बीन कांय केलो ना, कितें हेका लागून पयरूं खायल्लें आनी काल काय कितें KFC खायलें, सो सगळें चिकन मागीर आतां नाका म्हण आमलें चल बेश्टें हेंच करया म्हण मागीर आनी केन्ना करया मागीर इवनिंग केलें जाल्यार केलें हांवें आनी जालें। हेंचय आतां जेवपाचें आनी ते म्हगे सिस्टर इन लॉ ते म्हाका चिकन दिवन गेलो हायलेंचें, एक्चुली चिकन आहा तेकाय लागून हांवें मागीर हांवें चल बेश्टें सिंपल प्लेन जेवण करता म्हणून। पर तेगे बड्याकूय चिकन खायल्लें, मागीर ते उरलो ते नेक्स्ट डेयाकूय खायलो हांवें, सो तेका लागून हांवें चिकन बीन आयज कांय केलें। आतां हांव लोगे मातशें चिकन गरम करता आनी मागीर जेवपाक वता। मम्मा आनी येतो दिसता म्हाका आयज चोयता। गुड इवनिंग एवरीवन। सो हांव हेजो लंच करून मातशें न्हिदकान उठलें आनी आतां 4:30 जावन गेले आनी भायर वचपा प्लॅन बीन कॅन्सल जालो कित्याक पावस भरपूर पडटा सामको आफ्टरनूनसान। आनी दाखयता तुमकां कितले वार बीन मान पावस पडटा पावस पावस कितू मोठ्या चडटा तो सामको चड मोठो येता हे पावसांनी आनी खंय वचपा जाता सामकेंच। आनी हेचें गलू मामा फाटल्यान येयलें उतर नको गलू, लेट्स हॅव टी नाव। आनी आतां चाव करता आनी चाव पिता आनी मागीर मेळटा तुमकां। आनी गलू हांचे कितें करून भायर पावसांत तेंचे हाय एवरीवन। सो हांवें बीन अशें आतां रेडी जालें आनी आतां डिनरूय केला हांवें आनी पावस जोडटा भरपूर आजून पासून आवाज येता आसता पावसाचो। आयज इवनिंगसान पावस भरपूर जोडटालो,
तो मातशें थांबलोलो तेन्ना वचून मातशें थिंग सकयल फ्रुट्स घेवन येयलोलें आनी जालें दीस केलो एज सच आनी आमकां एक बर्थडे शाउट आउट आहा आयज मॅटी डकोस्टा सो हॅपी बर्थडे मॅटी मे गॉड ब्लेस यू विथ लॉट्स ऑफ लव हॅपीनेस एंड गुड हेल्थ एंड एन्जॉय योर डे आनी आमगे हॅबीनूय तुका विश केलें आनी तेन्ना बर्थडे सॉंग म्हणल्यार तें हांव घालतलें तें हांवें आनी दॅट्स इट फॉर टुडे आय होप तुमकां आमगे व्लॉग लायक जातलो प्लीज टू लायक शेअर एंड सब्सक्राइब टू आवर चॅनल टिल देन गुड नायट एंड मोगासो बाय Good evening, our YouTube family. Kesha idum sogli hawen bora and he is wishing Matty Di Costa a very happy birthday. May God bless you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good